आतां आहलो MLA आहलो न्हू लास्ट आतां हारेबांद चोयलें तें हारेबांद चोयला ओळया चोयला हें सगळो आख्खो डेव्हलपमेंट कोण केला चेचेलान केला न्हू ते पुश कन्स्ट्रक्शन केल्लें तेन्ना तेणें केल्लें मरे पारीकारान आनी उरलें तें मागीर प्रमोद सावंतान केलें आयज तें सगळें तरी जालां जाल्यार आमकां रिकॉर्ड आहा मरे तूं आतां आमदार जालें तेणें कितें केलें तें म्हाका एक रिकॉर्ड दाखय आतां आमदार आहा तो बॉब मारतो हिंगा आहा तो ताणें अमकें केलें म्हूण म्हाका रिकॉर्ड दाखय मरे तेगे रिकॉर्ड हाडून दाखय न्हू तेजो हांव मनीत केलें आमगे रिकॉर्ड दाखय तुका हें सगळें केलां तें हांवें केलो तो म्हणटा आपणें खूब केला कितें जालें म्हाका रिकॉर्ड दाखयतालें मरे हांवें म्हणलें मरे कितें पास केलें ताणें रिकॉर्ड आसूं जाय मरे हांव तुका रिकॉर्ड हाडून हांवें पास केला तें ताणें कांय करूंक ना म्हणटा तूं तो म्हाका दाखय मरे काल तें कित्याक गेलो कोणेन सभात अरे आतां कितें आसता हे पाटी एवरी इयर आमी गोठ कोताय गोटे गोठ तूं कोता तो कोता हो एक पाद्री मुखा काडा तूं सगळे गोट्यांत तूं वचून हें कर प्रायज दिवपाक तेसो तें केलें सांगवाज हाडो सांगवाज खावपाची सो तुवें केलेलें तेंच काय कोता तो आज तूं म्हाका सांग मरे तेणें अमकें काम केलें म्हाका दाखय मरे डॉक्युमेंट दाखय मरे मागीर ओपन चॅलेंज तेणें एक काम केलें म्हाका डॉक्युमेंट दाखय हें हांवें कितें केलें जाल्यार हांव डॉक्युमेंट हाडून दाखय तुका दिस इज कॉल्ड चॅलेंज न्हू हारेबाद बारेबाद सगळो पळय डेव्हलपमेंट केला तो तुका डॉक्युमेंट हांव तुका हाडीत मरे तुगे ओळी गोजी गोजी हें बी केल्ली सगळें आख्खें तुका दाखयत मरे डॉक्युमेंट म्हणटा इम्पोर्टंट न्हू बेश्टें तोंडान केलें म्हणटा व्हॉट्सअप केलें म्हणटा जाता डॉक्युमेंट दाखय मरे कितें केलें तें आतां सद्याक 2 वर्सां केलें कितें तर आमदारांनी आतां कितें केलें म्हाका डॉक्युमेंट दाखय मरे अमकें केलें म्हणून तूं म्हणटा कांयच करूंक ना अरे दाखय मरे कितें तें थोडेशें कितें ते गायरे भायर वचले ते वचते एवरी टायम वचताय गाय वचले ते आतां कितें केल्लें म्हाका डॉक्युमेंट दाखय न्हू कितें केलें तें आमगे डॉक्युमेंट दाखय हांवें कितें केलां थिंगा डॉक्युमेंट इज इम्पोर्टंट मरे बिश्टें व्हॉट्सअपाक जाय म्हाका पूण तो म्हणटा की फाटीं जें जावंक ना तें आतां आपणें अरे म्हाका दाखय मरे डॉक्युमेंट दाखय मरे केदो जालें तें कोणें पास केलें तें तर हांव तुका आलो न्हू सो तूं त्या कडेन ओपन डिबेट रेडी आहा एनी टायम ज्या मुख्या टायमाचेर पास केला तें जालां आनी कांय जालां अजून सो इट्स अ चॅलेंज फॉर हिम ऑफकोर्स ताणें दाखोवचें नाजाल्यार हय तूं घे मरे तेका पेपर घे मरे हांव तुका हाडटा पेपर हांवें पास केलें तें ओके तूं घे न्हू दुसऱ्या तुजे व्हॉट्सअपाचेर उलोवप हेचेर सांगप तेजेर सांगप तें जायना म्हाका तूं तेका डॉक्युमेंट घे आनी हांव तुका डॉक्युमेंट हाडलें हांवें कितें पास केला तें सरकार तोच आसा न्हू अजुनूय लास्ट टायम अरे बाबा सरकार इज गोइंग टू कंटिन्यू प्रोसेस बट जेन्ना पळय डेव्हलपमेंट केला तो चेचूल आलेमान केलो तेगे टायमाचेर कितें डेव्हलपमेंट केला पेपर घे मरे विचार मरे कितें केलें तें सर पूण अशें कशें जावंक शकता आतां 2 वर्सां कंप्लीट जालीं तूं म्हणटा कांयच करना कितें केलें तें म्हाका दाखय मरे म्हाका तेणें पास केला तें डॉक्युमेंट दाखय न्हू रे